गुड मॉर्निंग. आज आमी साळिसांनी एक किर्तन नियाळ करया. हें दाविदाचें किर्तन जावन आसा. ह्या किर्तनांत देव आमकां सांगता की दुबळ्या धाकट्याच्या गरजेक पावता तो मनीस खरेंच सुभागी. ताच्या आकंताच्या वेळार सर्वेस्पर ताका निवारता, राखता आनी सांबाळटा. तो पिडेन पडून हांतोळणार आसतना सर्वेस्पर ताका आदार दिता. तर आमी हें किर्तन सांगता म्हणया. दुबळ्या धाकट्यांच्या गरजेक पावता तो मनीस खरेंच सुभागी. ताच्या आकंताच्या वेळार सर्वेस्पर ताका निवारता. सर्वेस्पर ताका राखता आनी सांबाळता. संवसारान ताका सूख संतोश दिता. दुस्मनाच्या घासाक सामटूंक ताका दिनाका. तो पिडेन पडून हांतोळणार आसतना सर्वेस्पर ताका आदार दिता. ताच्या पिडेंतलो काडून तूं ताका भलायकी दिताय. हांवें म्हळें, सर्वेस्परा म्हजी दया कर, म्हाका बरो कर, कित्याक हांव तुजे विरोध पाताक केलां. म्हजे दुस्मान म्हजे विशीं वायट उलयतात. तो केन्ना मरतलो आनी ताचें नांव नपायस जातलें. कोण एकलो म्हाका भेट दिवंक येत जाल्यार तो उलयता तीं ताचीं उतरां फकळ. ताच्या काळजांत आसा विकटाय. तो भायर सरता आनी खबरो करता. म्हजे दुस्मान सांगाता मेळून म्हजे विशीं गुणगुणटात. म्हजे रायलेले कश्ट म्हाका फावो म्हूण ते सांगतात. एक मारेकार पिडा ताचेर आयल्या. एक फावटी हांतोळणाक लागुल्लो तो परतून उठचो ना. ताचेर हांव पातयेव नासलो. ताणें म्हजो उंडो केलो. तो म्हजो इश्ट लेगून म्हजेर आपली खोट उबारता. पूण तूं सर्वेस्परा म्हजी दया कर, म्हाका उबो कर आनी तांकां फावो तें हांव फारीक करतलो. म्हजो दुस्मान म्हजेर जैत वरिना जायत जाल्यार तूं म्हजो मोग करताय म्हूण हांव जाणा जातलो. म्हज्या प्रामाणीकपणाक लागून तूं म्हाका सांबाळताय आनी ससनांक तुजे समोर म्हाका दवरताय. सदैव जावं सर्वेस्पर इज्रायलाचो देव, ससनाच्या ससनांक. आमेन, आमेन, आमेन.